भुईगत उदक वापरपी ताची पुरवण आणि येरादारी करतल्यांची वळेरी करपाक हायकोर्टान गोंय सरकाराक 3 महिन्याचो प्राज दिला. भुईगत उदक वापरपी ताची पुरवण आणि येरादारी करतल्याकडच्यान वसुली करपा खातीर सरकाराकडच्यान हायकोर्टान ठोस प्लान मागला. भुईगत उदकाच्या धोरणाचो मसुदो तयार झाला आणि रोखडेच ते विधानसभे मुखार दवरतले असे सरकारान हायकोर्टाक कळयला. भुईगत उदकाची टँकरांनी येरादारी आणि विल्याचेर सरकाराचो सध्या कांयच धरबांध ना. हे फाटभुंयेर हो प्रस्न हायकोर्टांत गेल्लो. बुधवारा हायकोर्टान हाचेर जनहित याचिका सुनावणेक घेतली. भुईगत उदक वापरपी ताची येरादारी आणि पुरवण करतल्यांची वळेरी करपाक हायकोर्टान गोंय सरकाराक 3 महिन्याचो प्राज दिला. भुईगत उदक वापरतल्याकडल्यान वापरिल्ल्या उदकाचे पैसे कसे वसूल करतले ताचोय प्लान हायकोर्टान सरकाराकडच्यान मागला. भुईगत उदक वापरपी ताची येरादारी आणि पुरवण करतल्यांची माहिती एकठांय करपाचे काम सरकारान सुरू केलां म्हूण सरकारी वकिलान हायकोर्टाक सांगला. ही वळेरी फायनल झाली की वसुले खातीर नोटिशी काडटले अशें सरकारान सांगला. अशें उदक काडटा ते बांयांक मीटर बसोवंक नाशिल्ल्यान भुईगत उदकाची चोरी वाडल्या आनी सरकाराची येणावळी बुडटा म्हूण याचिका घालतल्यान हायकोर्टांत मुद्दो काडला. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार. सांग्यार काल्या न्हंयेंत गोवा स्पॉन्ज आनी श्रद्धा इस्पात कंपन्यो फॅक्टरींतली सगळी घाण सोडून न्हंयचें उदक पिड्ड्यार करतात म्हूण लोक बोवाळ मारतात. पावस सुरू जातनाच दोनूय कंपन्यो थंयच्या व्हाळांत घाण सोडपाक सुरवात करतात. लोक त्या व्हाळांत न्हांवप धुवप धरून नित्याच्यो गजाली करतात. पूण उदक घाण केल्ल्यान लोकांक पर्याय ना जाला. थंयचो पंच म्हणटा पोरूय कंपनीन हेंच केल्लें, अंदू कंपनीक सोडचें ना. काले न्हंयत सध्या फॅक्टरींतली घाण सोडपाक लागल्यात. न्हंयचें उदक मनशांनी वापरपाचें उरूंक ना. सांतोण काल्या हो प्रकार चल्ला. गोवा स्पॉन्ज आणि श्रद्धा इस्पाताचे हे कर्म दर वर्षा ह्यो कंपन्यो खंय हे कर्म करतात. आमकां मुळपा मेळना, भुरग्यांक न्हांवपाक मेळना, आमकां खावपाचें उदक ते बांयक बसून तें उदक वयता. आमकां नळ ना, आमकां कपडे धुवपा ना रे, कपड्यां सगळ्यांक येना ते. आतां फुट्टा मरे ते रेब्यान. एक 7-8 वर्सां जालीं हें चालू आसता उदक. आमी सांगलें तें कशें आयकून घेयना आमगेलें. ते म्हणटा आम्ही उदक सोडना म्हणटा, पण आम्ही पळोवन थंय गेलो जाल्यार ते उदक सोडटा. दोन्ही उदक सोडटा, पावसान येटार सोडटा आनी रातची चड सोडटा. तेन्ना सकाळ सुद्दां हें उदक निवळना. हें उदक लोक जे सिजनाक बांदारे सोडटा तेन्ना बांयच्या लोकांक उदक सुकता आनी त्या टायमार हें उदक ते लोक खाता हांगसर गांवचो. तेची ते कोण आनी हेंच उदक कोपा प्रकल्पाक वयता. 7 जाली म्हळ्यार सोडटा ते रातचे. आनी पावसान चड कपडे मळटा, आयदनां घासता भितर उदका वचून न्हाताय बी केन्ना भुरगीं भुरगीं आमगेले. मागीर ते न्हाले म्हणटा ते आंग बी बुड्डता. मागीर कपडे धुयता धुयता तांबडे उदक येयले. तेन्ना आमच्या इस्कोला भुरग्यांचे कपडे सुद्दां तांबडे जाले. आमी करपाचे कितें त्यात उदकान कपडे कितले पावट तेंकां प्रत्येक वर्सा आमी तेंकां सांगपाक वयता. तेन्ना हे उदक तेन्ना तितले पट ती सोडना, परत आसता अशें सोडटा. ह्या व्हाळांतल्यान अप टू आमी वयर पर्यंत सुद्दां गेले की आमकां सगळे कडेन दिसून आयलें की हो उदक एक तर गोवा स्पॉन्ज ना जाल्यार श्रद्धा इस्पाताच्यान येता हें सामकें कन्फर्म जालें. आतां आमी जेन्ना गोवा स्पॉन्जाक अशेंच हेजिटेशन घेवन आमी गोवा स्पॉन्जाक गेले तेन्ना गोवा स्पॉन्जाक कितें म्हणपाक की आपल्याली आपूण हांगच्यान उदक सोडिना आनी आनी तेवटे खंयची फॅक्टरी बी ना आनी मायनूय बी चलना जाल्यार उदक हें येता खंयच्या 100% तें उदक तेवटेच्यान येता. त्या खातीर तेंच्यांनी प्रिकॉशन घेवचें, कारण हांवें लास्ट वर्सा अशें हेजिटेशन करून तें बंद केलें आनी ह्या वर्सा आतां ह्या वर्साक सेम परिस्थिती जाल्या. म्हणजे आतां ते कितें करता तें पळयतलें आनी आमी तेजेर स्टेप घेतले. डेफिनेटली आमकां ही स्टेप घेवचीच पडटली, कारण हे लोक आसा ते हे उदकाचेरूच डिपेंड आसा. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक. काणकोणा श्रीस्थळ पंचायतीचो तलाठी प्रशांत कुंकळकाराक कामार आसतना पंच प्रशांत देसायान बडयलो म्हूण कुंकळकारान कागाळ केल्या. कामार आसतना पंचान ताका बडोवन खंय उपरांत ताचेरच पुरिशेंत कागाळ केली. तलाठ्यान आपल्याक बडयलो म्हूण मामलेदाराक कळयलें. मामलेदार आनी जिल्लोधिकाऱ्यान न्याय दिवचो म्हूण तो मागता. मात पंच देसाय हाचेर उलोवंक फोन करूनय प्रुडंटाक मेळ्ळो ना. काणकोणच्या श्रीस्थळ पंचायतीचो तलाठी प्रशांत कुंकळकाराक थंयचो पंच प्रशांत देसायान बडयलो. कुंकळकारान हे प्रकरण मामलेदारा कडेन पावयलां. ही गजाल घडले उपरांत कुंकळकाराक ऑस्पिसियंत घालो, उपरांत डिस्चार्ज दिलो. आपल्याक न्याय दिवचो म्हूण कुंकळकार मागता. नोटीस सर्वीस करपाक लागून फायर सरलो पळय जेन्ना, तेन्ना कितें आमचो तो प्रशांत पंच प्रशांत देसाय पंच मेंबर ताच्या फ्रेंडा मुखार आशिल्लो घराचे पंचायतीचे मुखार. आनी पंचायती मुखार तो इंट्रोड्यूस करून दिवपाक लागलो हो संजय दत्त आनी मान्यता. आतां वळखता तुमी संजय दत्त आनी मान्यता टायमार सर्टिफिकेट दिल म्हणून सस्पेंड जालो तो प्रशांत कुंकळकार हो. हांवें ताका सांगलें की तुमच्या तो आतां तलाटी हांगा. हांवें सांगलें ताका अशें इंट्रोड्यूस करून दिवपाचें ऑफेन्स.
हांवें पॉलिटिकल कितें काम केलां अशें इश्यू जाता आनी कितें काम केलां आमी सस्पेंड जाता इतलेंच इतलेंच म्हणिल्लें कारणां लागून ताणें म्हाका कितें काम केलां मारलो एक गोवर्मेंट सर्वंट हांव कितें काम केलां म्हाका माल मारलो तो सांगपा लागून हांव म्हज्या मामलेदारा मरे आयलो कितें असो गोवर्मेंट सर्वंट म्हगे आतां भोगलत्या भोगलां पूण असो गोवर्मेंट सर्वंटाचेर कितें काम केलां अन्याय जावपा जाता हांवें समज म्हगे हातूंत समज कितें चूक जाल्ली आसा जाल्यार ताणें कितें काम केलां कंप्लेन केल्यार जाताली फाल्यां बाकीची तलाटी आसा एक सुबेद आसता एक फाती बोटो सगळी सारकी नासता तेन्ना कितें काम केलां गोवर्मेंटान कितें काम केलां एक किंवां आमचें कितें काम केलां मामलेदाराक काणकोणा सरळ सांगता हांव तुमकां एक्शन घेवचें एज ए गोवर्मेंट सर्वंट म्हणून आमचे कलेक्टरान तरी एक्शन घेवचें तलाटी सांगता ते कोतान ताका बडयले उपरांत खंय पंच प्रशांत देसायान ताचे आडूच पुलीस कागाळ गेली पंच प्रशांताची बाजू आयकून घेवंक म्हूण प्रुडंटान ताका फोन कर केलो मात सांजे उसरां मेरेन ताणें फोन उखल्लो ना प्रुडंटा खातीर सावियो डायस आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव